A heap of plastic and mixed garbage dumped along the internal road in Kankona was allegedly set on fire, causing concern among local residents. Locals said dry and wet waste have been dumped together on the roadside, violating waste segregation norms. Residents warned that burning plastic is releasing toxic smoke into the air, posing serious health risks to the public. They also alleged that the authorities have failed to regularly collect roadside garbage and demanded immediate action against illegal dumping and burning of waste. चार रस्ता काणकोण गोवा वयल्यान आमचो हायवे गेला आनी हो इंटरनल रोड हांगा सगळे प्लास्टिकाचो ढिगारा तुमी पळोवपाक शकतात. आनी आतां पावस येवपा ताजे पयलीं हे रस्त्या सायडीचें प्लास्टीक जें आसा तें कोण तरी आतां उजो घालून हे क्लियर करता. आनीक हो केन्ना तरी उजो घाल्लो खबर ना, पूण हांगा सगळी दुर्गंधी पसरल्या आनी उजो घाला प्लास्टिकाक. सरकार सांगता की प्लास्टिकाक उजो घालनाकात, सुको कचरो वेगळो दवरात, ते व्हरतात म्हूण. पूण हांगा कोण तरी उजो घालता आनी कायदो हातान घेता, ताजेर कारवाय जायना. कोण उजो घालता कळना. पूण हो उजो घाल्ल्यान आतां रोगराई वाडपाक शकता, कारण प्लास्टीक म्हणटा तें डेंजर आनी ताका लागून रोगराई वाडपाक शकता काय कितें. कसो उजो घालचो पळयात. हें सगळें प्लास्टीक पिशव्यो, कोणे कपडे, कितें ना म्हणना, जे बाजारान जें कितें मेळना तितलें हांगा हाडून लोकांनी उडयलां आनी हाजेर नियंत्रण ना. आनी नियंत्रण येवपाक जाय म्हूण कोण तरी हे उजो घालता आनी हें सगळें प्लास्टीक हाडून रस्त्यार उडयता. खरें म्हणटा जाल्यार सरकारान अशी एक ऑर्डर काडपाक जाय की प्लास्टीक फॅक्टरी जे आसा ताजेर बंदी घालपाक जाय. बाजारान जर प्लास्टिकूच जर मेळना जाल्यार हो प्रॉब्लम ऑटोमॅटीक सॉल्व जातलो. पूण ही परिस्थिती पळयात. चार रस्ता सावडी काणकोण गोवा हांगा सगळ्याक उजो घालून सगळी दुर्गंधी पसरिल्ली आसा. आनी हे पावसाच्या पयलीं लासून उडोवपाक सोदता लोक, कारण मागीर प्लास्टिकान एक फावटी उदक भरलें की बाकीचे नाका अशी प्रॉब्लम सुरू जातली म्हूण लोकांक खबर आसा. आनी तशी ऑथॉरिटी खास लक्ष घालना अशें लोक उलयतात. हा रस्ता चावडी काणकोण गोवा वयल्यान हायवे गेला आनी सकयल्यान इंटरनल रोड हांगा कितें जालां, आतां पावस येवपाक सुरवात जाली आनी ताका लागून रस्त्या सायडीचेर आशिल्ल्या प्लास्टिकाक कोण तरी उजो घालता आनी हे उजो घाल्ल्यान सगळ्या दुर्गंधी पसरल्या आनी हाका लागून रोगराई वाडपाक शकता. पूण उजो घालतलेली बी चूक ना, कारण ऑथॉरिटी आसा ते व्हडलेशें लक्ष घालना म्हूण लोक आरोप करतात. प्लास्टीक रस्त्यार पडिल्लें तशेंच आसा, रस्त्या सायडी पडिल्लें तशें आसा, कितलेशेच म्हयने जाले. आनीक मागीर पावस पडलो की तातूंत उदक रावता आनीक जळारां जातात, डेंगू मलेरिया सारके रोग जावंक शकतात. सरकार म्हणटा ओलो कचरो सुको कचरो वेगवेगळे दवरात आनी ताजी ऑथॉरिटी विलेवाट लायतली म्हूण. लायताय बी थोडे कडेन उरता. पूण आतां सरकारान एक डिसिजन घेवपाक जाय अशें लोक उलयतात की प्लास्टीक कंपनीकच बंदी घालपाची. प्लास्टीक येवपाचेर जर बंदी घालत जाल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो, नाल्यार जावचो ना. 20-30 वर्सांच्या पयलीं जेन्ना आमी भुरगे आशिल्ले तेन्ना प्लास्टीक म्हणटा तें नाशिल्लेंच आनी आमी बाजारान वता आनी खंय वता तेन्ना हातान एक प्लास्टिकाची पिशवी घेवन भोंवताले, जेणे करून जे सामान घेतलें तें पिशव्यान घालून घरगेन गेले. पूण आयज प्रॉब्लम जाला, दुकानदार सुद्दां जर पिशवी दिन म्हणली जाल्यार कस्टमर झगडटा. पिशवी दिन म्हळ्यार कितें, हाजे फुडें तुजी मारें घेवच ना, तूं गिरायक घालपाना आनी गिरायक येवची ना म्हूण दुकानदार बाबडो पिशवी दिता. पिशवी जर बंदूच करत जाल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो, नाल्यार हो आनी 100 वर्सां म्हळ्यार हो प्रॉब्लम असो उरतलो अशें आतां लोक उलयतात. तीन गोवा खातीर विश्रांत काणकोण.